सारमानशेर आसा, पळोवपाक गेल्यार हांगा जी आमी फेरीबोट चलता थंय खूब इन्सिडंट जाल्लेले आसा. सो हे इन्सिडंट एवॉयड करपा खातीर त्या सरकारान हांगा लक्ष घालचें. आनी तशेंच डॅवलॉपमेंटल वॉक हांगा खूब आसा, ते डॅवलॉपमेंटल वॉक वचना ही तुमकां धाडां दिसता की मेन धाडां वचपाक जाय सायडीसून. आनी जेन्ना गाडयो येता ते सायडीसून, गाडयो येयली की ना तेंचो कंट्रोल जर ब्रेक फेल जायत डायरेक्ट भितर पावूंक शकता दर वेळार. त्या खातीर गाडयो कंट्रोल करपा खातीर वयर हें आसा बस स्टॉप, थंय एक जाय जाल्यार तर स्पीड ब्रेकर घालचो, जेणे करून थंय जी स्पीड येता भुरगे थोडे कितें करता आपल्याक फेरी मेळपा खातीर स्पीडीन येता. जर तर ताजो हे ब्रेक फेल जालो तर डायरेक्ट वचूंक शकता. आनी एक जे राब आसा तो राब सिंगल आसा, तो एक राब तर एक्सटेंशन दोन फेरी खातीर असो दोरी. आनी जी सायड आसा दरवाजेची सायड आसा ती मातशी फुडें व्हरात, कारण आयज सपोज जर वर रॅम्प पळयत आनी रॅम्पाक सरावंडींग 100 मिटर सुमार पळयत जाल्यार खंय तरी सामको डेंजरस आसा. इतलो डेंजरस आसा की हांगासर सपोज जर ब्रेक जर फेल जालो किंवां आयज गाडयो आसा त्यो ऑटोमॅटीक आसा, ऑटो आसा आनी ती कशें आसा जब्ब करून ते सामको स्लोप आसलेले कारण ते आबूज जाले, आबूज जावन सुद्दां ते कंट्रोल लूज करूंक शकता. आनी ते एक तर हांगासर स्टेशन आसलेले लोकांचेर मारूंक शकता नाजाल्यार एक तर डायरेक्टली भितर वचूंक शकता. सो आयज खंय तरी रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटान आनी जो हो राब किंवां आनी कितें लागता पळय ते ऑथॉरिटीसांनी हेजेर एक तोडगो काडपाची गरज आसा. आमी ऑफिशियल न्ही, सो हांव आमी फुडें तुमचें कशें कितें करप हें आमी नको, पूण खंय तरी लोकांक सेफ्टी दिवपाक जाय. आयज जे हांगासरल्यान जायते लोक वयता पळय ताका खंय तरी सेफ्टी दिवपाची आयज गरज आसा. किंवां न्हू सगळे मया बिचोले सगळे आख्खे लोक हांगासून पास जाता, तांकां ही सेफ्टी दिवची. जेन्ना घरांसून भायर सरता भुरगे आनी सारमांचेर असो इन्सिडंट जाल्लो आसता अशें म्हणून तेंचे आवय बापायक कळटा, तेन्ना तेंचो आवय बापाचो जीव सदींच आपल्या धगधगता. कित्याक हांगा सारमांचेर हे परिस्थिती तशी आसा, तेन्ना हो सगळो सीएमआर आमचे भयमुक्त करपाचे. हे सारमांचे वयले एक डॅवलॉपमेंट करून ह्या लोकांक रिलॅक्स दिवपाची. आनी हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करून तुमकां आरएनडी मिनिस्टर दोगांनी येवन हे करून ह्या लोकांक एक सेफ्टी म्हणून दिवपाची जावं तांकां एक रिलॅक्स म्हणून दिवपाची. हांव तांकां हात जोडून नमस्कार करता की हे तुमी थंड जावंक विशय दिवं नाका, परत एकदां आनी केन्ना तरी इन्सिडंट घडटलो आनी परत एकदां परत आमकां हांगासर येवन मिडिया कडेन उलोवचें पडटलें, हो टायम येवंक जायना म्हणून आमी तुमचे कडेन नमस्कार करता. मेन डिमांड आमचो हा वायडनींग करपाचें, मेन म्हटल्यार एक्सक्वेशन करपाचें. म्हणजे हांगासून ही चट्टी आसा ती कंप्लीट ही चट्टी मारपाक जाय. म्हणजे हो एकूच असो धडो आसा, बाकीचो गांव सुद्दां सकयल आसा, म्हणटकूच हो एक धडो आसा. हो धडो सगळो कंप्लीट एका लेवलाचेर येतलो. फाटल्या मंगळारा सारमानस फेरी धक्क्याचेर घडिल्ले एके दुर्दैवी घडणुकेंत एका कार चालक तरणाट्याचो बळी गेलो. हे घडणुके उपरांत सारमानस फेरी धक्को परत एक फावट चर्चेत आयला. ह्या फेरी धक्क्या वयले सुरक्षेचोय प्रस्न उपस्थित जाला. सारमानस टॉक ह्या न्हंय मार्गा वयल्यान दर दिसा शेकड्यांनी वाहनांची यो वच चालू आसता. मात सारमानस फेरी धक्क्या कडलो रस्तो सामको अरुंद आनी थंय एक व्हडली देवती आशिल्ल्यान हो फेरी धक्को दिसान दीस धोक्याचो जायत आसा. फाटल्या कांय वर्सांत ब्रेक फेल वा हेर कांय कारणांक लागून कांय वाहनां थेट मांडवी न्हंयेंत वचपाचे प्रकार घडल्यात. 15 वर्सां पयलीं तर सारमानस फेरी धक्क्या कडेन एक फेरीबोट बुडून एकल्याक मरण आयिल्लें. सारमानस फेरी धक्क्या कडेन वचपी देवती कापून रस्तो लेवल आनी रुंद करचो अशी लोकांची मागणी आसा. ह्या सारमानस फेरी धक्क्या कडेन सुरक्षेच्या नदरेन केन्ना उपाययोजना जातली ते फुडाराक दिसून येतले. मात सारमानस फेरी धक्क्या वयलो भय दिसान दीस वाडत आसा.